दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया क्रिस्तातय आमच्या मोगाळ भाव भयणीनो दैवीक उलो रितीर मंदिराचे दैवीक स्पर्श हे कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक आमी परतून स्वागत करता हो नवो दीस आमकां दिल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया आनी हर एक दीस हर एक घडी आमकां तो राखून व्हरता देखून ताका प्रत्येक जावन काळजंतान ताचो उपकार बावडया सांगाता मेळून आमी देवाची स्तुती करया ताका अर्गां दिवया ताचो मोग आमच्या काळजांनी आमी बगून जाणा जावया किर्तन 106 आनी तशेंच 107 सुरवेर आमकां सांगता सरस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो ताचो विश्वासी मोग सासणाक थकता म्हणून सरस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो ताचो विश्वासी मोग सासणाक थकता अशें देवाचो विश्वासी मोग सासन पर्यंत बाळवता उरता सासणांतल्यान देवान आमचो मोग केला तो विश्वासी तो रावला देखून ह्या देवाची आमी स्तुती करया अर्गां बापाक होगळाप बापाक महिमा बापाक स्तुती बापाक अर्गां जेजूक होगळाप जेजूक मान जेजूक नमस्कार जेजूक वंदन जेजूक वैभव जेजूक आराधन जेजूक हालेलुया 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 होगळाप पवित्र आत्म्याक होजान्ना पवित्र आत्म्याक वंदन पवित्र आत्म्याक वैभव पवित्र आत्म्याक हालेलुया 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 मोगाळा बापा आमी सर्व एकेका कुटुंबाची हर एका कुटुंबाची सर आमी सांदे सांगाता मेळून तुजी स्तुती करता तुका आराधन करता तुवें दाखयल्ल्या विश्वासी मोगा खातीर तुका आमी ऋणी जावन आसा मोगाळा बापा काळजंतान तुजो आमी मोग करूंक आशेता सगळे आमच्या काळजान सगळे आमच्या सक्तेन सगळे आमच्या आत्म्यान सगळे आमच्या कुडीन तुजो मोग करूंक आमकां तूं कृपा दी आनी आयचो हो दीस आनी हर एक दीस बऱ्या तरान सारूंक तसो विश्वासी मोग आमच्या काळजांनी वत म्हूण आमी मागता हालेलुया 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 मोगाळ भाव भयणीनो देवाचो विश्वासी मोग हें विश्वासीपण इंग्लिशांत फेथफुलनेस ह्या विशयान आमकां एक विस्तार नियाळ करयेत निजायकी पळोवंक गेल्यार हो विशय एक गुंडायेचो महत्वाचो आनी गरजेचो जावन आसा हाचे विशयांत पयत पुस्तक आमकां सबार उल्लेख दिता
कीर्तन 106 आणि 107, Psalm 106 as well as Psalm 107. ही दोन्ही कीर्तनां ह्याच उतरांनी प्रारंभ जातात. हालेलुया, सरस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो, ताचो विश्वासी मोग सासणाक तकता म्हणून. आनी सिराकाचो बूक, सिराकाचो ग्रंथ 6 स्वर आमकां इश्टागते विशयांत आनी विश्वासीपणा विशयांत एक लांब शिकवण दिता. सिराकाच्या ग्रंथांत 6व्या स्वरांत वळ 14, 15 आणि 16. द बुक ऑफ सिराक chapter 6 verses 14, 15 and 16 have this to teach us. एक विश्वासी इश्ट एक घट आसरो, जाका तो मेळटा ताका एक दिव्यांश मेळटा. विश्वासी इश्टा इतली मोलादीक वस्त ना, ताचें मोल करूंकच जायना. एक विश्वासी इश्ट जिविताचें वखद, सरस्पराची भिरांत आसलेल्यांक तो मेळटा. उपरांत बरयणार आमकां सांगता, जो सरस्पराक भियेता तो खरें इश्ट करता, कित्याक जसो आपूण तसो ताचो इश्ट. हांगासर भाव भयणीनो आमकां विश्वासीपणा विशयांत आनी इश्टागते विशयांत सांगलां. विश्वासीपण आनी इश्टागत दोनी एका नाण्याची दोन तोंडां म्हणून आमी सांगेत. Faithfulness and friendship are the two sides of a coin. These two are essentially together. One cannot survive without the other. Friendship will not last without faithfulness. A faithful friend is a sturdy shelter. One who finds one has found a treasure, says the book of Sirach here in chapter 6 verse 14. Then he continues, there is nothing more valuable than a faithful friend, and we cannot put a price tag on such a friend. A faithful friend is an elixir of life. कोंकणींत हांगासर जिविताचें वखद, अमृत म्हणलो शब्द आमी आयकला. A faithful friend is an elixir of life, a medicine that gives you life, who revives even a person who is practically dead. सरस्पराची भिरांत आसलेल्यांक तो मेळटा. One who is reverent to God, one who reveres God, such a person finds such a faithful friend. हांगासर भाव भयणीनो इश्टागत आनी विश्वासीपणा विशयांत आमकां स्पश्ट शिकवण दिल्या. हाचे विशयांत इल्लोसो गुंडाळ्याचो नियाळ आमी करया. आमकां हर एकल्याक विश्वासीपण भोव गरजेचें. आमी लोकांक पातयेता, विविंगड जाणांक आमी पातयेता, विविंगड मट्टार आमी पातयेता. थोड्यांक आमी थोडो थेंब मात पातयेवंक जाता, थोड्यांक आमची पातयणी इल्ली सड आसता, थोड्यांचेर आमची पातयणी इल्ली उणी आसता. आतां आमकां एक लांब पयणार थोडे फावटी बरे मनीस सांगाता पयण करचे उलोवंक पळोवंक मेळटात. आनी ह्या वेळार आमी एक इश्टागत सुरू करता, आमचें संभाशण आमी सुरू करता, तांचे लागीं आमी उलयता. आमचें पयण आखेर जातना सडावत जावन आमची इश्टागती थंयच आखेर जाता. पयणार आमी सांगता आसता शिवाय उपरांत आमकां तांचे विशयांत कळीत आसना, या तांचे विशयांत आमचे विशयांत तांकां उडास उरना. एखाद्या वेळा आमचे पयण चड लांब जालें, 2 या 3 दिसांचें सांगता पयण आमचें जालें, तर आमकां चड बरेंपण म्हणून बगल्यार आमकां एकामेका थंय एक माया मोग उब जाल्यार आमी एकामेकाचो एड्रेस या फोन नंबर घेवन मागीर तांकां आमी कॉन्टॅक्ट करता. या तांच्या घरा भेट दिता, या ती आमच्या घरा भेट दितात. या उपरांत आमी खंय मेळ्ळ्यार आमकां व्हरतो संतोश भोगता. पूण अशें घडचें भोवू नये. अशें हर एक आमच्या पयणा वेळार घडना. हर एका मनशा सांगता असली इश्टागत जायना. एक इश्टागत जाय जाय तर आमी एका मनशाक व्हरून पळोवंक जाय, आमी एका मनशाची गूण पारखूंक जाय. आनी हाका सबार म्हयने वर्सां समेत लागतात. देखून
ह्या विशयान सत्राय सांगून सिराकाचो ग्रंथ 16 वस्वार ताच्या पयल्यांच्या वळीन आमकां सांगता. वळ 5 तावन आमी 13 पर्यंत वाचल्यार हांगासर लांब शिकवण आमकां दिल्या. इन द बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 6 verses 5 to 13 we are given the type of instruction about how to create friendships and what kinds of friends we meet in our lives. हांगासर सांगलां, मोगाळ उतरां इश्टांची संख्या वाडयतात, मोयपासी जीब इश्टगतीचे प्रणाम चडयता. प्लेजंट स्पीच मल्टिप्लायज फ्रेंड्स. प्लेजंट स्पीच मल्टिप्लायज फ्रेंड्स. आतां आमी मोयपासी जाल्यार आमचे उलोवण्यांत सादेपण, बळेपण आनी आमी एक समजून घेवचे सोडदडीचे मनीस जाल्यार आमकां लोक चड पसंत करता. आनी असल्या मनशां सांगता आमकां जियोंक सुलाभ जाता. आमकां उलोवंक करूंक एक सैलसायन आमकां एक संभाशण करूंक आमकां एक अवकाश मेळटा. पूण एक मनीस तितकेशे चड खडक म्हूण दिसल्यार आनी स्ट्रिक्ट म्हूण दिसल्यार आमकां तांचे लागीं संबंद दवरूंक इल्लेशे कश्ट मारतात. पूण मोवाळ उतरांचो उतरांच्या चड खऱ्या काळजाचो हांगासर देखून आमकां सर्तीक विवरांनी सत्राय सांगल्या, तुजे वळखीचे मनीस जायते आसो पूण तुका बूद दिवंक 1000 मदल्या एकल्याक विचून काड. लेट युअर acquaintances be many, plenty, but to give you sound advice, proper advice, choose one in 1000. उपरांत सांगलां आमकां, तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार पयलें ताची परिक्षा कर आनी ताचेर विश्वास दवरूंक धरवड नाका. If you want to gain friends, test them first. Don't rush into creating friendships. Never rush. हांगासर विश्वास दवरूंक धरवड नाका म्हणा. कित्याक सबार फावटी आमी पळयता भाव भयणीनो, थोडे फावटी एक मनीस अनेक मनशाचेर आपलो विश्वास दवरूंक आमसोरता. अशें थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांनी जावचें आसा. आमी आमच्या पुताक या दुवेक बरी सैरी जायचे म्हूण सांगून थोडे फावटी चिंत नासतना पळय नासतना आमी सैरी करता, बेगीन काजार करता. प्रत्येक जावन अशें करता भायल्या गांवांत काम करच्या आमच्या भावा भयणीक ती हांगा येतात मोटव्या रजेर. थोडे फावटी गांवांत सैरी पळोवन दवरतात, थोडे फावटी पळोवन दवरनात. आयल्या उपरांत तांची सळवळ जाता, सैरी जाता आनी तांकां रजा ना देखून, रजा चड लांब ना देखून बेगीन तांचे काजार जाता. उपरांत तांकां कळून येता आयो कसली चूक हांवें केली म्हणून. सिराकाचो ग्रंथ तो बरयणार इश्टा विशयी सांगता आनी हे इश्टा विशयी सांगलें आमकां आमच्या कुटुंबा जिविताकी लागू जाता. घोवा बायले मदें, दादल्या स्त्रिये मदें एक संबंद आसत जाल्यार तांकां एकामेकांनी परिक्षा करून पळोवचें पडटा. आदल्या काळार आमची आवय बापूय सैरीक पळयताली आनी ती सैरीक पळयतना कुटुंब कशें आसा, बरें आसा गी, ते मानमर्यादेची जियेतात गी, तांकां खाणा जेवणाक आसा गी, जागो आस्तमदीक आसा गी, अशें पळोवन ती व्हरून पळोवन ती मागीर सैरीक घट करताली. पूण आतां थोडे फावटी आमच्या सोशल मिडियाद्वारे चेडे चेडवां तांणी सांगाता काम करच्या ऑफिसान जावन दी या सांगाता शिकतना तांकां वळख जावन एकामेकाक ती उतर दितात. थोडे फावटी ती आमसोरतात आनी हांगासर आमकां सांगलां, तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार पयलें ताची परिक्षा कर. एक इश्ट जाय तर मस्तू वेळ आमकां जाय. आमी सावकास इश्टगात वाडय जाय. एकाच दिसान एका घडयेन इश्टगात वाडना. आमी सांगलें आयकलां फॉलिंग इन लव म्हणून. फॉलिंग इन लव म्हळ्यार एका घडयेन तुका आकर्शण जाता जावंक पुरो, पूण मोग थंय उपजना. मोग तो उपजल्यारय तो घट जावंक सबार तेंप ताका लागता. आमी इल्ले प्रयत्न करी जाय पडटा, इल्ले कश्ट काडचे पडटा आनी एकामेकाची परिक्षा आमी करचे पडटा. आनी हांगा पयस पुस्तक आमकां सांगता, सिराकाचो ग्रंथ आमकां सांगता, तुज्या इश्टाची पयलें परिक्षा कर
ताचेर विश्वास दवरूंक दरवड नाका. कित्याक एका मनशाचेर विश्वास दवरतना तांतूं आमकां समाधान जायचें, बरेंपण जायचें आनी तो विश्वास सबार वर्सां पर्यंत उरूं जाय. विश्वास दवरसा आमी एका घडयेक न्ही, तें आमी भुरग्यांक खेळोंक हाडच्या बोंब्या मरी न्ही. ती हाडिल्ली खेळाची वस्तू आज आसात फाल्यां वेतात, भुरगीं ती फुटयतात. पूण तांतूं आमकां चड बेजारा जायना, कित्याक त्यो चड मोलाच्यो वस्तू न्ही आनी त्यो फुटतात म्हूण आमी जाणा. विश्वास असो न्ही, विश्वास एक शाश्वीत. आनी देखून हांगासर आमकां सांगलां ताचेर विश्वास दवरून दरवड नाका. उपरांत सिराकाचो बूक आमकां सांगता, अवस्वर्सो वळ 8, कित्याक कोण मनीस आपल्या फायद्याक लागून इश्ट जाता, पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सवें तो आसचो ना. आतां एक इश्टकाक जोडूंक एका मनशाचेर विश्वास दवरूंक दरवड नाका म्हणून कित्याक हांगासर सांगलां. थोडे मनीस आपल्या फायद्या खातीर आमचे इश्टाघात करतात. आमचे लागीं इश्टाघात दवरचें म्हणून न्ही, पूण ताच्या खासगी फायद्या खातीर एक मनीस इश्टाघात आमचे कडेन करता. पूण आमकां आकांत आयिल्ल्या वेळार तो आमचे सवें आसचो ना म्हूण हांगा सत्र्या सांगल्या. दुसऱ्या रितीचे इश्ट, कोण मनीस इश्ट आसलो तो दुस्मान जाता आनी तुका लजे घालूंक तुमचें झगडें प्रगट करता. हे दुसऱ्या नमुन्याचे इश्ट, दुसऱ्या तरांचे इश्ट. पयले इश्ट म्हणून आमचे लागीं आयिल्ले मनीस उपरांत ते आमचे दुस्मान जातात, आमचे वैरी ते जातात. आनी आमी फातयेणेन आमी सांगिल्लो घूट ह्या निर्धार केल्लो विशय आनी आमी एका दाडा आमचे मद्दे सोडून जाल्ले आसा तर ते हेरांक ते कळयतात आनी आमकां लजेक ते घालतात. हे दुसऱ्या नमुन्याचे इश्ट. हाचे विशयान आमकां हांगा जागृताय सांगल्या. आनी तिसऱ्या नमुन्याचे इश्ट 6व्या स्वरांत 10व्या वळेंत आमी वाचता, कोण मनीस तुज्या मेजार बसूंक इश्ट जाता, पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सवें तो आसचो ना. आमी म्हणटा हांकां इंग्लिशांत गूड वेदर फ्रेंडशिप्स म्हणून. म्हळ्यार आमचे थंय ग्रेस्तकाय, सावकासाय आनी आमी बऱ्या नासतना असले मनीस आमचे लागीं इश्टाघात दवरतात. पूण जर तर आमकां नश्ट जालो, आमकां कसले कश्ट आयले, आकांत आयले, अवघड जाले, ह्या पिडा आयली, त्या वेळार आमचे संगी हो इश्ट रावना, तो ताची वाट धरता. मागीर आमकां वळख नासले बरें तो करता, पयसा तो जाता. कित्याक आमचे बरेपण तो चिंतिना, तो ताचें खासगी बरेपण मात्र तो चिंता. आनी ह्या विशयान आमकां हांगासर सांगलां मेजार बसूंक इश्ट जाता. म्हणजे आमी आमच्या मेजार खाणा जेवण बरें आसा तर तो येवन गमत करूंक तयार आसा, पूण आमच्या घरा खाय ना तर तोय नपयस जाता. आनी उपरांत आमकां सांगलां 11व्या वळेन, तुज्या सुखान तो आपुणूच म्हूण लेखतलो आनी तुज्या साकरान तो फरमायतलो, पूण तुजेर विघ्न येत जाल्यार तो तुजे विरोध रावतलो आनी तुजे मुखलो लिपतलो. असले इश्ट भाव भयणीनो बाळवनान. अशें आमकां इश्टाघात्या विशयांत विविध नमुन्याच्या इश्टा विशयान हांगा सांगलां. आनी देखून आमी एका इश्टाचेर विश्वास दवरचो जाल्यार हाका इल्लोसो वेळ लागता. ताका आमी परिक्षा करचें पडटा, चिंतिचें पडटा. आनी थोडे फावटी आमी परिक्षा करतना खाली सोडून येतना जर तर तो इश्ट आमचे संगी आसा तोवळ आमकां कळटा हो इश्ट भरवशाचो, पातयेण्याचो, हाचेर विश्वास दवर येता म्हणून. पूण जर तर हो इश्ट फावो न्ही, आपल्या फायद्या खातीर तो करता, आपल्या फायद्या खातीर तो आमची इश्टाघात करता, आपल्या फायद्या खातीर तो आमी बरें नासतना आमकां वारें घालता, पुगारता, पूण आमकां कश्ट येतना, आकांत येतना आमचे संगी रावना, तसल्या इश्टाची जागृताय आमी करची भोव गरजेची. देखूनच आमकां ह्या इश्टाघात्या विशयांत सिराकाच्या ह्या ग्रंथाच्या 6व्या अवसरांत सबार विशय आमकां सांगल्यात. आनी उपरांत जाल्यार सबार विशय आमकां इश्टाघात्या विशयांत आनी विश्वासपणा विशयांत पळोवंक मेळटात. हांगासर भाव भयणीनो पयस पुस्तकाचो आमकां एक दाखलो दिता. दाखलो भोव गरजेचो आनी म्हत्वाचो. आनी तो दाखलो जावन आसा सामुएलाच्या ग्रंथांत पयल्या पुस्तकांत 18व्या अवसरांत.
थंयसर आमकां दोगां इश्टांची काणी सांगल्या आनी तांचे मदें आशिल्लो तो विश्वास. आनी हे दोग तरणाटे पळोवंक गेल्यार ते एकामेकाचे दुस्मन काय तांणी तांच्या मदें आसत आशिल्ली, पूण देवाची कृपा पळया थोडे फावटी आमचे दुस्मनच आमकां इश्ट जावंक पावतात. कितें तांकां मेळटा, कशें तांकां बेसांव हें मेळटा. आमी सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत 18व्या अवस्वरांत दावीद आनी साऊल रायाचो पूत जोनातान हांच्या इश्टकाते विशयान आमी वाचता. आमी जाणा दावीद रायान आपलो जीव रिस्केर घालून गोलियताक जिवेशी मारूंक तो मुखार गेल्लो आनी अशें साऊलाक आनी इस्रायल परजेक ताणें राखलें. आनी अशें आसता साऊल राय दावीदाचेर संतोश पावच्या बदलाक ताका शाबासकी दिवच्या बदलाक तो मसळान भरता. आनी ताका कुम्म केल्ल्या दावीदाकच तो जिवेशी मारूंक पळयता. पूण त्या वेळार दावीदाक बचाव करता साऊल रायाचो पूत. बापायचें उतर तो आयकोवच्या बदलाक देवाच्या खुशेक खाल जावन दावीदाक तो वाचोवंक पळयता. आनी हो विवर आमी सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 18व्या अवस्वरांत आमी वाचता. थंयसर आमकां सांगलां उपरांत दावीद जोनातानाक भोव मोगाचो जालो. आपल्याच जिवा परी ताणें दावीदाचो मोग केलो. जोनातान लव्ड डेवीड एज his own self. Jonathan loved David as his own self. आपल्याच जिवा परी ताणें दावीदाचो मोग केलो. आनी उपरांत आमकां बरयलां जोनातान आपल्याच जिवा परी दावीदाचो मोग करतालो देखून ताणें दावीदा कडेन एक करार केलो. जोनातान आपल्याच जिवा परी दावीदाचो मोग करतालो देखून ताणें दावीदा कडेन एक करार केलो. बिकॉज जोनाथन लव्ड डेविड हैज हिज ओन सेल्फ, ही मेड an agreement with David. He had an agreement with David, a contract. He gave a word to David. How did he do it? ताणें कशें एक करार केलो. ताणें आपल्या आंगा वयलो शेलो काडून दावीदा दिलो. त्या भायर आपली झुजा वस्त्रां, तालवार, धोनू आनी कमरबांद ताका दिली. पळया भाव भयणीनो, विश्वास. आतां हांगासर जोनातान दावीदाक झुजा वस्त्रां, तालवार, धोणू आनी कमरबांद म्हणजे आपणाक राखची त्यो आयुधां, आपणाच्या सुरक्षे खातीर आसची ती वस्तू, त्यो वस्तू खाण जोनातान दावीदाक दिता. पळया जोनातानाचो विश्वास दावीदाचेर. आनी जर तर ह्या वेळार जोनातान अस्कत जाता, ताचे कडेन शास्त्र ना, ताचे कडेन एक झुजाची वस्तू ना, ताका दावीदान आतां ताका सुलाभेन ताका लगाड काडीत आसलो. पूण जोनातानाचो विश्वास पळया दावीदाचेर. जोनातान ताचे सगळ्यो वस्तू खाण, झुजाची वस्तू खाण दावीदाक दिता. कसली आपुरबायाची देख. जोनातान कित्याक अशें करता की म्हणलें सवाल. जोनातान दावीदाक आपल्याच जिवा परी, ही लव्ड हिम एज हिज ओन सेल्फ. म्हळ्यार दावीद बऱ्या तरेन आसल्यार आपुणूय बरो आसल्यार बऱ्या तरेन आसतलो म्हणलो बरोवसो. आमी दोगी एकच म्हणलो बरोवसो. आनी दावीद आपणाक खंयच्याच रितीन वायट करचो ना, अन्याय करचो ना आनी म्हाका लागड काडचो ना म्हणून ताका भरोसो आशिल्लो. आनी असलो भरोसो भाव भयणीनो आमी ह्या पवित्र पुस्तकांत वाचता. असली इश्टगात आनी विश्वासीपण. आनी उपरांत आमी जाणा 18व्या अवसरांत सुरू करून 19 आनी 20व्या अवसर पर्यंत तांच्या इश्टगाती विशयानूच आमकां पळोवंक मेळटा. आनी उपरांत जोनातान झुजांत मेल्ल्या वेळार दावीदान मारली ती हाक बोब, म्हज्या भावा जोनाताना, आनी अशें म्हणून ताणें मागिल्लें आनी तो रडुल्लो. तो म्हणटा आमच्या ह्या सामुएलाच्या बुकांत 20व्या अवस्वरांत 14व्या वळींत आमी वाचता, हांव आनीकी जिवंत आसन तर तुज्या सेवकाक तुजो विश्वासी मोग दाखय,
हांव मरण जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत तुजो विश्वासी मोग केदींच फाटीं काडी नाका. आनी अशें दावीद जोनातानाच्या मरणा उपरांत अशें म्हणटा. सरेस्पर दावीदाच्या सर दुस्मानांक प्रत्वयले नपयस करतलो तेन्ना जोनातानाचें नांव सावलाच्या घराण्या सवें नपयस जावंक दिनाका. दिशी तर सरेस्पर तुका क्यास्त लायतलो म्हणून हांगासर बरयलां. आनी जोनातानाचें नांव केदाळाय शाश्वत उरतलें म्हणून हांगासर आमकां जोनातान दिल्ली जबाब. जोनातानान दावीदाक जाप दिली, ये आमी भायर शेताक वचुया. आनी ते दोगी शेताक गेले. जोनातानान दावीदाक म्हळें, सरेस्पर इस्रायलचो देव जावन साक्षी, फाल्यां ह्या वाफरवां सुमार हेच वेळार हांव म्हज्या बापाय लागीं विचारतलो आनी तुजे थंय ताचो मनोभाव बरो आसा म्हणून कळटस हांव तुका खबर धाडून दितलो. म्हजो बापूय तुका वायट करून सोदता जाल्यार आनी हांव तुका त्या विशीं खबर दिवन तुवें सुरक्षीत आसचे खातीर तुका धाडिना जायना जाल्यार सरेस्पर जोनातानाक निस्तुरांत निस्तूर ख्यास्त लाव. अशें जोनातान दावीदाक भास दिता. आपल्याच बापायच्या हातांत तावन दावीदाक राखोवंक जोनातान अशें करता. दावीदाक तो राखता कित्याक दावीदाचो ताणें आपल्याच जिवापरास चड मोग केलो. हांगासर पळया भाव भयणीनो, जोनातान आनी दावीदा मदें आसलो तो संबंद. आनी उपरांत दावीद जोनातान झुजांत मरण पावल्या वेळार दावीदा कठीण दूख भोगता आनी तो गळगळ्या रडटा कित्याक तांचे मदें आसलो तो मोग, ते विश्वासपण, ती इश्टागात देखून आमकां सांगलां हांगासर आमी खंडीत जावन विश्वासी रावो जाय म्हणून. आनी हाच्या विशयांत सर्तीक नियाळ आमी आनी फावटी करुया. आनी आयच्या ह्या मागण्या वेळार देवान आमकां दिल्ल्या विश्वासी मोगा खातीर ताका अर्घ आमी दिवया. आमच्या इश्टां खातीर ताका अर्घ आमी दिवया. अर्घां बापाक, होगळा बापाक, महिमा बापाक, वैभव जेजूक, वंदन जेजूक, उल्हास जेजूक, आनंद जेजूक, मान जेजूक, होगळा पवित्र आत्म्याक, होजान्ना पवित्र आत्म्याक, जय जय पवित्र आत्म्याक. सरेस्परा देवा, हो दीस आमी तुका भेटयतना तुजो विश्वासी मोग आमचे थंय सदांच रावो दी म्हणून आमी मागता. मोगाळा बापा, तुवें जेजूक ह्या संवसारांत धाडलोय. आमचो खरो इश्ट तो जालो देखून जेजूक आमच्या मोगाळ इश्टाक आमी मान दिता. तो आमचे थंय विश्वासी रावलो. आमी आमचे उतर फाळें नासतना पयस गेल्यार जेजू आमचे लागींच आसा. मोगाळा बापा, जेजूच्या ह्या विश्वासी इश्टकाच्या खातीर आनी विश्वासी मोगा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. अर्गान तुका अब्बा बापा, होगळाप तुका अब्बा बापा, महिमा तुका अब्बा बापा. आलेलुया, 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 आलेलुया. दैविक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्शान तुवें धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्शान तुवें धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरां, दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दां. दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय. दैविक स्पर्शान तुवें धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श.
सोमिया